Vandan tuka somia, vandan tuka somia, dis novo udelo aitzo maka. Tuja moga kashello, tuja doye klalello, ot momoso. Yun Paulo as ya tuja mandirat, vandantu kasomya. आई आमी मागणें करुया बनी नरोना आच्या आत्म्या पासत तेचपरी फादर अग्नेलोच्या बरे भलायके खातीर मागुया. तेचपरी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागुया. मेल्कम फेर्नांडीस, पियादा रॉड्रिग्स, एलिस्टर डायस आनी ह्या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया. मिलाग्रीस आनी कोसेसांव रॉड्रिग्स, एफी डिसूजा, जोसेफीन मेनेझेस, मार्सेलिना आनी इनासिनो पिंटो, फ्रांसिस फेर्नांडीस, रामजी सिंधव, जोसेफ माइकल, हेनरी करास्को, फादर जूड बटेलो, फादर एशलिन फोन्सेका, फादर जेम्स डी सिल्वा, जीन गेडेस, आयरीन पिंटो आनी फामील. ह्या मेलेल्या मेंबरांच्या फामिलीच्या मेंबरां पासत मागुया. फेर्नांडीस फॅमिली, डिसूजा फॅमिली, सांडलेल्या आत्म्या खातीर अर्गां दिवया. सान सुझेक, सिस्टर प्रिस्का वाज वेगी मोरिसांव मागणें करुया आनी खेरीत इंटेसांव पासत मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुगदोतेल्यांक बोगसणे निवचाक तुका बापान धाडला. सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. तूं पातक्यांका पोवंक आयलाय, क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका कुतकोर, सोम्यांका कुतकोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक प्रार्थुया. कोणवळे बापा, तूं बाबार्थ्याचें जिवीत, खालत्यांची बोडवीक आनी बऱ्या मनशाचें सासणीक सूख तुवें उदारपणान बसायलाय. तें सुखाबोरी जिविताचे बोरतेन आमची ताणेरिल्लीं काळजां धादोशी कोर. ही आमची खालती विनंती दोयाळायेन आयकून घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दोन दुतांच्या इतिहासा वेळे वाचो. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिंपडटालें आनी वाडटालें. आपलें काम सोंपयतच बार्नाबास आनी सावलो जेरुसलेमांतल्यान परतले आनी तांणी आपणा बरोबर मार्क म्हणलेल्या जुवांक काडलो. अंटियोकाचे पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे. बार्नाबास, काळो म्हणलोलो सिमांव, सिरेनाचो लुसियस, हेरोड उपरासाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानायेन आनी सावलो. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हळें,
हांवें तांकां आपयल्यात ते खेरीत कामा खातीर बार्नबासाक आनी सावलोक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतच ते दोगूय सेलुसियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रूस जुंवयाची वाट तांणी धरली. सालमिसिया पावतच ते देंवले आनी थंय तांणी जुदेवाच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतर हें: साबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. आनी एक फावट: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुरावायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. ए परी मनीस प्रितमेर तुज्यो वाटो अडखतले. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. साबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगटूं संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय, निती प्रमाणे कोत्ताय कोर्सांची मनसुबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. साबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेसू म्हणटा संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलो करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून व्हडल्यान म्हळें, म्हजेर विस्वास ठेवता तो म्हजेरूच न्हय, भगवान म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास ठेवता आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांतूच सोना. कोणी म्हजीं उतरां आयकल्यान आसतना तीं पाळिना जाल्यार हांव ताचेर खास्तीचें फर्मोण मारिना, कित्याक संवसाराचेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हजीं उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मनसुबी करतलें, कित्याक म्हजे सोंसतोंगी हांव उलोवंक ना. बगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयलां त्या बापान म्हाका फर्मायलां, आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो. देखून हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभा पवित्र आत्मो सांगता तें करतात. पवित्र आत्मो तांकां म्हणटा, बार्नबासाक आनी सावलोक कुशीन दवरात. तो ते तशें करतात आनी आमी पळयता उपास आनी मागणें करून बार्नबासाक आनी सावलोक देवाचें उतर गांवां गांवांनी परगटूंक धाडटात. नियाळुया, पवित्र आत्मो सांगता तें आमी कोत्ता जाल्यार. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजूचेर विस्वास दवरता तो काळोखांत आसचो ना. बापाचो हुकूम सासणाचें जिवीत आमकां हाडटा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचेर विस्वास सदांच दवरुया, बापाच्या हुकुमाक प्रमाणे चलुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो भेटोय
toitão pritumindila muncha maunan kela tosatlo civitazo undo sasna sasnang sasna sasnang sasna sasnang devak soy soy sasna sasnang sasna sasnang sasna sasnang devak soy soy. Sarve spora srishticha rotsnara udarponan daksoro betoitau dakvalindila munshavauran kela tosa tolo atmik pivon sasna sasnang sasna sasnang sasna sasnang devak soy soy sasna sasnang sasna sasnang sasna sasnang devak soy soy. म्हज्या बाबनी नो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मागतात असलें जावं मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमरीक खूण आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. हे भोव पवित्र देण्या गेल्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच घडीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां करपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत वेदारा सोबकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनोदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारुपी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे सोद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येथाथा सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कोड म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good purgatoria, Jesu melo, Jesu जीवन सारा, Jesu nowia nietolo. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो हुंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाची माये सांगाती, बागीवोन जुसेफीच्या पोती सांगाता, बागीवोन दोर्नदुतां, बागीवोन पिटर शानेल, बागीवोन लुईस ग्रीनॉन दे मॉनफोर्ट आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोर मंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोदगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिसकार आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां.
सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक आवाज येता. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देवरूच नारसोर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सगळेंच दितलो तुका. नदर तुजी वयल्यान उबार सुकणी खेळटात पळेवंत रोलार. वंपिनान तिलुविनान दोनान बोरिनान तोरी तांकां कांयच उणें ना. शेतां मळ्यांनी वचून पळय सोबीत फुलांनी टोयलेले. रासांक खूब रंग मेळो नासलेलीं वस्त्रां तोर देव तुका दिवचो ना. कितें जेवतलोय आनी कितें न्हेसतलोय हुस्को करिनाका. देवरूच नारसोर्गीचो मोगाळ बापूय तुजो सगळें दितलो तुका. सत्पुद्वेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कोणवळे बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सत्पुद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया कुरपेन बोरले रे माये आमच्या देवाचे. माग तुज्या भुरग्यां पासत पातक्यां पासत ओदी. ओस्तोऱ्यां भितर सदां सोदय. इवेचे ओदृश्ट काळून आमकां सोडय माय. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.